हॅलो फ्रेंड्स आणि गोंयकारांदो, आज आमी आनी एक आमगे एक डिश करूया. ही एक एकदम बरी. ते नांव चिकन लॉलीपॉप. चिकन लॉलीपॉप करपाक आमकां ड्रम स्टीक जाय. हे ड्रम स्टीक जाय म्हणटा आमकां चिकनान ड्रम स्टीक जाय. ओके, सो ते मागीर कितें करून आमचो ते ट्विस्ट मास कितें काडले ते आडाचें आमकां दाखयता. सो सद्या चिकन हें हांवें धुवन दवरलां आनी मागीर तें आमी करुया. ओके, सो तें करपाक आमकां चिकन एक्चुअली लास्ट आमकां एक्चुअली तें कायतें फ्राय करपाक जाय. फ्राय करपाक आमकां तेल जाय. ओके, सो आनी हो मसालो म्हणटा आमकां जायो फ्रेश धनिया वो फ्रेश कोरिएंडर वो कोथमीर जाय आमकां. लसूण आहा आमचे कडेन, जिंजर आहा, आलें आहा, ग्रीन चिली आहाय, एक पियाव आहा, एक तांती आहा. ओके, मागीर आमकां सॉल्ट जाय म्हणटा, मिरयां पिठो पेपर जाय आमकां, तांबडो कलर जाय आमकां, चिली सॉस स्वीट चिली सॉस जाय आमकां, केचप जाय, कॉर्नफ्लावर जाय आमकां आनी वायट फ्लावर वो वायट मैदा पीठ जाय. ओके, सो हांव आतां चिकन हांवें दिलो आहा. हांव आतां चिकन ते तयार करता. आतां हें चिकन ते लॉलीपॉप करपाक पयलीं सद्या हे हांवें ड्रम स्टीक गेले. ओके, ते विंग्स बी घेवन फायद ना, ते बारकें ते पोटां बसून पावपा ना. सो पयलीं सद्या हिंग एक काट मार तेका. हे मास हो स्कीन सेपरेट जावपा जाय. ओके, तुगे मातशें सूर मातशें शार्पू आसूं जाय, धारी आसूं जाय. ओके, आनी मागीर हिंग घाव घाल आनी तें बावडय आनी मागीर हें मास येता आंबोण येता. ओके, हें मास काड आनी आतां हालीं अशें करून पुश करून हिंग एक हाड आहा, त्या हाड काळ बगर हें सकयल ते लॉलीपॉपा शेप येयना. ओके, हें अशें करून तुका सुसेगाद बोटान चोप आवडलें हाड हुंय आहा तें. सो सद्या आतां मास सकयल व्हर, हेचो हाड हेचो हिंगा आहा थंय. हाड मोडलें तें आनी आतां हें बारकें हें आतां चड व्हडलें हाड न्हू हेंचो हें हाड आतां चोय हें आतां हें हाड आनी एके फावट आनीकूय आसत थिंगा, पूण आतां हें मोड म्हणटरी सकयल वचपाक बरें इजी. ओके, हालीं अशें करून बिस्कीट कातर लायत राव, पिस्कात लायत राव तेका. हें म्हणजे भितरी म्हणून आतां दुसरें आहा तें. मातशें हें कर तेका. आनी आतां अशें करून पुश कर. ओके, ही स्कीन सकयल्यान देंवय. हें मास पोतून हें कर. ओके, सो हे भाशेन तुका सगळें ती करूंक पडलें. सो हें येयलें जाल्यार कांय ना, मागीर आमी तेका बटरान घालून तें आपूण तितून फ्राय जावन वतलें. ओके, हे भाशेन जावपा जाय तें. ओके, सो हे भाशेन आतां सगळीं हांव करतां. आतां हे सगळें तयार केलां. हांव आतां हें मीठ घालतां. ओके, चड घायनाका. आनी मातशें एक 20 मिनटां आसूं द्या. आनी हांव आतां हो गार्लीक जिंजर पेस्ट घालता आतां. ओके, आनी बरो मेळय.
आनी एक 10 मिनट दवर आनी हांव आतां हो मिरयांचो पेपर पावडर घालता ओके आनी ही ग्रीन चिली घालता ही कोरिएंडर जात तितू बारीक वा चॉप करपाचें ओके तसो बारीक ऑनियन घातर जात तितू बारीक आनी आतां हें सगळें मिक्स कर ओके आनी एक 5 मिनट दवरया आतां तितू केचप घालता ओके सॉरी स्वीट चिली सॉस आनी आतां केचप उडयता हो टोमॅटो सॉस घायला पुरो आमकां मेळय आनी आतां तांत घाता केंच ओके तांत घाता ते बरें क्रिस्प जावन हेच्याक आनी हांव आतां तो फूड कलर हो रेड कलर घाता आनी आमकां बरें मेळय ओके हांव आतां हो मैदा पीठ घाता ओके आनी कॉर्न फ्लावर घाता आनी आतां एक स्पून कॉर्न फ्लावर घायला पुरो आनी आतां बरें मिक्स करता बरे भाशेन मिक्स कर मिक्स करून आमी एक 10 मिनट दवरया ओके तेल गरम जालें आनी हांव आतां चिकन घाता ओके आतां तें जालें आतां थोडोसो ओले म्हगेले हांव आतां काडटा तुगे पेपर टॉवलाचेर काड अशें करून काड हे भाशेन काड पेपर टॉवलाचेर मातशें ते ड्रेन जावं दे ओके आनी मागीर आनी दुसरे भाशेन आनी जाताय आज तो हे आमी हांवें आतां काडलें आतां आनी अशें करून तेका रॅप कर एल्युमिनियम फॉयल गुना आतां हे जालें आमगेलें चिकन लॉलीपॉप आनी हांव समजता हे भाशेन तुमी चिकन लॉलीपॉप करून खातली म्हूण चडांत चड देव बरें करूं